नमस्कार, माझे नाव सुहास सुरेश गावकर, मोल्या पंचायतीचो सरपंच. तुमच्या मुखार एक इम्पॉर्टंट मेसेज घेऊन येयल्लो आसा. ही इम्पॉर्टंट मेसेज म्हटल्यार जे आमचे MLA आसा डॉक्टर गणेश भाऊ गावकर यांनी आमचे जे लोकां बद्दल चिंतून एक आमच्या खातीर लोकां खातीर जे कोण गृह आधार तशेंच लाडली लक्ष्मी जेंका कोणाक क्वेरीज आसा किंवा कोणाचे येयना बंद जाला तेंच्या खातीर एक स्पेशल कॅम्प अरेंज केल्लो आसा. तो कॅम्प फाल्यां 13 सप्टेंबर शेनवारा 2 जाग्यार जातलो. एक म्हटल्यार 5 पंचायती खातीर धारबांदोड्याक डेप्युटी कलेक्टर बिल्डिंगेन, तशेंच 2 पंचायती ज्यो आमची काले आनी सावड्डे पंचायत आसा तेंच्या खातीर सावड्ड्या पंचायत हॉलांत हांगा जातलो. हे स्किमीचो लाभ घेवपाक सगळे आमची जी महिला वर्ग आसा जी गृह आधार किंवा कोणाकूय क्वेरीज आसा अबाउट लाडली लक्ष्मी तेंच्यांनी ह्या कॅम्पाक येवचे. आनी जशें की सगळ्यांक लिस्ट पावल्ली आसा, जेंची नांवां येयल्ली आसा लिस्टान, तेंच्यांनी जे डॉक्युमेंट्स सांगल्या ते डॉक्युमेंट्सूय वांगडा घेवन येवचे. हांव खरेंच आमच्या MLAचे आभार मानता की तेणे हो जो कॅम्प आसा जो आमच्या लोकांक त्रास जावपाक जायना, की खंय हांगच्यान मडगांव किंवा पणजे वचून ते डॉक्युमेंट दिवपाक जे त्रास जाता ते त्रास जावपाक जायना म्हणून हो कॅम्प हांगा लागींच केल्लो आसा आनी सगळ्यांनी तेजो लाभ घेवचो. आनी नमस्कार, थँक्यू.